नमस्कार. सद्याक आमी आसा गांव सोनार गेट हांगासर आनी हांगासर एक मेजर एक्सिडेंट जाल्लो आसा. फॉर्च्युनर स्कूटर आनी एक 4 व्हीलर कार. इन्फॉर्मेशन सद्या मेरेन मेळटा पळय ती 4 व्हीलर कार जी आसा ही KA रजिस्ट्रेशन ही आसागांवच्यान मोरजे सायडीक वयताली आनी शिवोलच्या सायडीच्यान जो फॉर्च्युनर रायडर आहा स्कूटर तो येतालो. थेट 4 व्हीलरीन जो धपको जो आसा हो झाडाचेर हांगासर मारून तेचेर मारले अशी इन्फॉर्मेशन सद्या मेरेन मेवता. मेजर एक्सिडंट हांगासर जाल्लो आसा. तेच्या पांयांक भरपूरसो मार लागलो आसा आनी आतां ताका म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सद्या उपचारा खातीर व्हेल्ले आसा. पुराय ह्या एक्सिडंटाचे अपडेट कितें आसा पळय तें आमी पुलिसां कडल्यान जाणून घेवपाक सद्याक प्रयत्न करया. पूण इतली इन्फॉर्मेशन मेवता की 4 व्हीलर जी आसा तेजे जे ड्रायव्हरान आसा ताका अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर सद्याक व्हेल्ले आसा म्हणून. सर फॉर्च्युनर वालो खंयचो? चोपड्याचो. पांयांक लागला काय? इंजरीचो इन्फॉर्मेशन मेळटा की तो चोपड्याचो आनी तेच्या पांयांक लागला म्हणून. पुराय एक्सिडंट कसो कितें जालो हें अजून काय कळोंक ना. फोर व्हीलर तुम्ही पळोवंक शकता पूर्णपणे फुडल्यान सगळी डॅमेज जाल्ली आसा. सद्या घटनास्थळी ट्रॅफिक सेल आनी अंजुना पुलीस हांगासर पावलेले आसा एक्सिडंटाचो पंचनामा करपा खातीर. हे लोकेशन म्हटल्यार सोनार गेट आसागांव जी चट्टी आसा ते लोकेशन आसा. हांगासर तुम्ही पळोवंक शकता एक मेजर एक्सिडंट सद्याक जाल्लो आसा. आनी हो जो मेजर एक्सिडंट जाला हो जाला एक 2 व्हीलर फॉर्च्युनर स्कूटर आनी एक 4 व्हीलर. आता जी इन्फॉर्मेशन आमकां सद्याक मेवता ह्या एक्सिडंटाची इन्फॉर्मेशन सद्या अशा तरेन आसा की जी 4 व्हीलर जी आसा कार ती आसागांवच्यान शिवोले सायडीक येताली आनी ते ट्युरिस्ट आसले खंय ती KA रजिस्ट्रेशन कार जी आसा ही प्रायवेट कार आसा. आनी फॉर्च्युनरवालो जो आसा हो चोपडेचो. हे 2 जाण आसले. हे चोपडेच्यान आसागांव सायडीक वयताले आपल्या कामा खातीर. 2 जाण आसले खंय. थेट वयल्यान जेन्ना ही 4 व्हीलर येयली ती फास्ट स्पिडीन येयली आनी थेट धपको जो आसा हो तो फॉर्च्युनरवाल्याचेर मारून तेणें मागीर त्या झाडाचेर मारलेली आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्या मेरेन आमकां मेवता. तो फॉर्च्युनर स्कूटर रायडर जो आसा हो चोपडेचो हो सिरियसली इंजर्ड जाल्लो आसा. त्याच्या पांयांक भरपूरसो मार लागलेलो आसा. आनी जे ट्युरिस्ट आसा पळय जी 4 व्हीलर चलयताले तांकां सद्या पुलीस स्टेशनाचेर अंजुना व्हेल्ले आसा. घटनास्थळी हांगासर एम्ब्युलन्स पावून जो इंजर्ड जाल्लो आसा पळय चोपडेचो भुरगो ताका सद्याक म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान उपचारा खातीर व्हेल्ले आसा. घटनास्थळी तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर ट्रॅफिक सगळें जाम जाल्ले. आता ट्रॅफिक सेल हांगासर पावल्या. अंजुना पुलिसांचो स्टाफ पावलेलो आसा आनी ह्या एक्सिडंटाचो पुराय इन्व्हेस्टिगेशन आनी पंचनामा सद्याक चालू आसा हांगासर. अजून एक्झॅक्ट कळोंक ना की हो एक्सिडंट कसो जालो आनी कितें जालो. पूण जे लोकल हांगासर आसले त्यांच्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे इतलें कळलां की जी 4 व्हीलर जी आसा ही आसागांवच्यान शिवोले सायडीक येताली आनी जी फॉर्च्युनर स्कूटर रायडर जो आसा हो चोपडेच्यान आपल्या कामाक वयतालो अशी इन्फॉर्मेशन सद्या मेरेन हांगासर मेवता. आनी तो स्कूटर रायडर जो आसा हो सिरियसली इंजर्ड जाला. त्याच्या पांयांक भरपूरसो मार लागलेलो आसा आनी ताका म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सद्या उपचारा खातीर व्हेल्ले आसा. इतली इन्फॉर्मेशन सद्या मेरेन पावता आमकां. जितली इन्फॉर्मेशन आनी ह्या एक्सिडंटा बद्दल मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे शिवोलच्यान.